ह्या वर्साचें 2020-2021 गवंडीक विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय. गवंडीक चितीच्या तिसऱ्या भागांत वेगवेगळ्या मोळाची खबर करता जंय आमच्यान जेजूचे गोवाय जावं येता. ह्या भागाचो 5वो मुद्दो समाजीक नीत राखून आनी सांबाळून गोवाय दिवंक आमकां उलो करता. ह्या भागांत समाजांत एकचार, मोग आनी शांती वस्तली जाल्यार समाजीक नीत आसूंक एकदमच गरजेचें म्हूण कळीत केलां. समाजीक निती वरवीं समाजाची नवसरणी हाडूंक हें जेजूचें मिसांव जावन आसलें आनी हाचेर 2 वर्सां फाटीं गवंडीक चिटीन नियाळ केल्लो. हें जेजूचें मिसांव कसलें तें समजूंक लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 22:4 वळी 18 आमकां स्पश्ट करता. जंय जेजू म्हणटा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक्त केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगट करूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आमच्या क्रिस्ती जिविताची समाजीक बाजू आमी विसरचे न्हय. समाजीक निती खातीर वावरूंक एक व्हड आव्हान जावन आसा. जेजून काळजीदारपणान आपल्या काळा वयल्या समाजीक अनितीचेर निशेध मारलो आनी ताळो उबारलो, देखून ताका कोश्ट दुमाळो सोंसूंक पडलें. एक पावट हांव एका फामाद सोशल वर्कराक म्हजी भेट करूंक गेलो आनी तो समाजीक निती खातीर वावुरतालो, देखून ताका खूब त्रास दुमाळो सोंसूंक पडटालें. हांवें ताका विचारलें, इतले त्रास दुमाळो तुका सोंसूंक पडटा तरी आसतना थको नासतना समाजीक वावर करूंक तुका हें बळ खंयचें येता? अशें म्हूण हांवें ताचे लागीं विचारलें. आपलो जबाब दिवन ताणें म्हाका विचार घातलो, भुरगीं खंयच्या झाडाचेर फातर मारतात? तुमकां कितें दिसता? भुरगीं खंयच्या झाडाचेर फातर मारतात? सारकें सांगलें तुमी. भुरगीं फळां दितात त्या झाडाचेर फातर मारतात. तेच भाशेन दर एक मनीस जेन्ना समाजीक निती खातीर वावुरता तो एका फळां दितल्या झाडा भाशेन कोण कोण ताचेर फातर मारूंक लागतात. ह्या पासत तयार जा आनी घट राव. पूण एक झाड आपणाचेर फातर मारता म्हूण फळां दिवपाची बंद करिना. तें झाड फळां दिवपाचें चालू दवरता. तेच भाशेन तो सोशल वर्कर म्हणूंक लागलो, एका फळां दितल्या झाडा भाशेन सगळ्या आडखळी आड समाजीक वावरांत म्हजें जिवीत ओपून दिलां. पूण ह्या महामनशान म्हजे मुखार एक आव्हान मांडलें. ताणें म्हाका अशें विचारलें, तुज्या जिवितांत कोणें तरी तुजेर केन्नाय तरी फातर मारला? आजून कोणें तुजेर फातर मारूंक ना जाल्यार तूं आजून पर्यान फळां दिना तसलें झाड म्हूण समजून घेवपाचें. आतांच्या परिस्थितींत जेन्ना मनशाचे होक व्हडा प्रमाणांत दामून दवरलेलें आमी पळयता, गरीब मनशाचे होकाचेर सारकोच विसर घातलेलो आमी पळयता, समाजाचे देगेक आसलेल्या तशेंच मायनॉरिटीजा आड एक झूज मांडलेलें आमी पळयता. असले परिस्थितींत समाजीक निती खातीर वावरूंक जेजूचे गोवाय कशें काळजीदारपणाची गरज आसा. असले परिस्थितींत लोकांच्या हाल उपद्र्याची बेपर्वा करपाची व तांची परिस्थिती पळोवनूय पळोवंक नासलेल्या भाशेन करपाची व तांचें अनितीचें रोडणें आयकूनूय आयकूंक नासलेल्या भाशेन करपाचे ताळणेंत आमी पडूंक शकतात. आमच्या आपस्वार्थपणान आनी भिरांतेन आमची गिरेस्तकाय, आमची पदवी, आमची झुट्टी, आमचो अधिकार सांबाळचे खातीर जायते फावटी आमी असल्या वावराक आंग काडटा. गवंडीक चिटीन आमकां फुडें मेळटा, भायर रावपाचे आनी असमतायेचे अर्थवेवस्था आनी निशेध मारची गरज. आयच्या काळार जायती भायरावणी आनी असमताय दिश्टी पडटा. कांय मनशांक समाजा खातीर भायर दवरतात.
असल्या मनशाची मागीर कोणाकूच पडना. ती सारकींच समाजीक आट्यांतली भायर पडलेलीं आसात, भायरावणी. ना तर दुर्बळांचेर दुर्लक्ष घालून फकत आस्तीक मनशाचें बरेपण पळोवप आसता, असमताय. कोविड-19 ह्या पिडेक लागून जी बंदी लॉकडावन जालें तेन्ना मायग्रंट वर्कर्सांक जे हाल उपद्रे सोसूंक पडले तांचो उगडास हांव करूंक सोदतां. सगळ्यावण चड त्रास ह्या मायग्रंट वर्कर्सांक सोसूंक पडले. लॉकडावनाक लागून तांची नोकरी गेली. तीं रावतालीं त्या भिराडांतलीं तांकां भायर घालीं. दिसपेस करूंक तांचे लागीं पयशे ना जाले. भुकेच्या वळवळ्यांनी तशेंच पिडेच्या भिरांतीन तीं आमच्या शारांनी शिरकून उरलीं. कितलीं जाणां आपल्या कुटुंबा सांगाता, आपल्या भुरग्यांक घेवन तशेंच तांच्या कुटुंबाचीं जाणट्या वांगड्यां बरोबर घेवन जेवण खाण नासतना, उदक नासतना 100 किलोमिटर्स चलून आपल्या घरा गेलीं. गांवांत पावूनय गांवच्या लोकांनी तांकां थार दिवंक ना. घडयेक ही पिडा घेवन आयल्यात म्हूण समजून तांकां भायर रावंक लागलीं आनी तांकां खूब त्रास केले. आमचीं घरां, आमचे ब्रिज, आमचे रस्ते बांदतात त्या वावराड्यांक, आमचीं शेतां रोयतात त्या कामदारांक, आमचीं शारां नितळ दवरतात त्या मनशांक, आमच्या धंद्यांत वावर करतात आनी आमचो घराचो वावर करतात तांकां अशें जावंक फावो नासलें. तांचें सवें अशें करून आमची वागणूक यूज एंड थ्रो कल्चरा सारकें जालें. आमकां जाय आसली तेन्ना आमी तांचो फायदो काडलो आनी तांकां आमचो आदार जाय आसलो तेन्ना आमी तांकां सोडून दिलें. एवांजली गावदियम नंबर 53 ह्या दाखल्यांत पाप साहेब फ्रांसीस आमच्या नदरेक हाडटा की मनशाक जायते पावटी वस्त कशें लेखतात. तांची गरज आसा तेन्ना तांचो फायदो काडटात आनी नाका तेन्ना एक वस्त जाल्ल्या परी भायर उडयतात. ह्या परी आमी असले थ्रो अवे कल्चर आमचे वागणुकेंतल्यान दाखयता. हाची खबर गवळीक चिटीन केल्ली आसा. असले वागणुके बरोबर भायरावणी आनी असमताय इनइक्वॉलिटी भितर सरता. समाजीक एकवट चड गरजेचें समाजीक नीत हाडचे खातीर. जेजून आमकां शिकयलां की सगळीं आमी देवाचीं भुरगीं आनी एकामेकाची भाव भयणां. खरो मोग नितीचेर दल्लोलो आसा. जंय दर एक मनशाक आमी मानान लेखता आनी दर मनशाचो हक आमी राखता. फक्त नीत आसा थंय खरी शांती आसूंक शकता. सगळ्यांक आमकां जेजूचें गोवाय जावंक आपणें आसा. जावं आमच्या वावराच्या जाग्यार, जावं आमच्या धंद्या वरवीं, जावं आमच्या वेवसाय प्रोफेशनल वावरांतल्यान. जेजूच्या राजाची तत्वां जे जावन आसात सत, नीत आनी प्रमाणीकपण हांकां साक्षी दिवया. पयले सुवातेर जण एकल्यान समाजीक निती खातीर वावरूंक आनी दुसरे सुवातेर दुसऱ्यांकूय ही समाजीक निती खातीर वावरूंक उत्तेजन दिवया. समाजीक नीत आमच्या भावार्थाचो आनी आमच्या जिविताचो चुकोन आसलेलो भाग म्हूण आमी घट मनान दवरुया. एवांजली गावदियम ह्या दाखल्यांत पाप साहेब फ्रांसीस अशें उलो करता. धर्माचो प्रचार करतात ती समुदाय उतरांनी तशेंच करण्यांनी लोकांच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत मिसळ जातात. मनशां मदें संबंदाचे पूल बांदतात. गरज पडल्यार सोसूंक तयार आनी मनशाच्या जिविताक वेंग मारून दुसऱ्या तांय जेजूच्या घायाळ जाल्ली कुडीक ती हात लावंक पावतात. एवांजली गावदियम नंबर 24 ह्या दाखल्यान पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हूण आमचे मुखार एक आव्हान दवरता. रस्त्यार भायर सरून घायाळ जाल्लीं, जोखमी जाल्लीं, मेडी जाल्लीं पवित्र सभा म्हाका मानता, पूण न्हय बंद उरलेलीं आनी आपल्या सुरक्षीत वातावरणांत रावतात तसली पवित्र सभा. एवांजली गावदियम नंबर 49 कारितास गोवा, कावन्सल फॉर सोशल जस्टीस एंड पीस तशेंच सेंटर फॉर रिस्पॉन्सिबल टुरिजम ह्या खात्या वरवीं आमच्या धर्म प्रांतांत समाजीक वावर, समाजीक निती खातीर चलता. कोविड-19 ह्या पिडेक लागून जेन्ना लॉकडावन जालें
कारितास गोवा तांच्या वेगवेगळ्या प्रोजेक्ट्सा वरवीं खेरीत भाशेन चायल्ड लायन आनी सेंटर फॉर डेफ ब्लायंड हांच्या आदारान जायत्या मायग्रंट्स वर्कर्सांक जे तांकां रेशन तशेंच हेर गरजेच्यो वस्तू वांटल्यो. तशेंच जायत्या धर्मीक संस्थांनी डायसिजन केंद्र आनी इन्स्टिट्यूशन्स लौकिकांचे जोमे तशेंच कांय मनशांनी आपल्या पर्सनल लेवलाचेर मायग्रंट वर्कर्सां खातीर जायतो आदार केल्लो आसा. हो बरो वावर चालू दवरूंक पडटलें कित्याक जायत्या जाणांची आर्थीक परिस्थिती आजून वायट आसा. जायत्या जाणांक नोकरी ना तशेंच जायत्यांचो धंदो बंद पडला. कावन्सिल फॉर सोशल जस्टीस अँड पीस फिरगोजांनी समाजीक नीत हाडपाच्या वावरांत जायतो आदार करता. सोशल एक्शन फोरम घडून हो वावर ओदीक मांदावळींत आनी तोखता तशें फुडें व्हरूंक मेळटा. ज्या फिरगोजांनी असले सोशल एक्शन ग्रुप्स घडल्यात तांकां पवित्र सभेची समाजीक शिकवणेची भरपूर म्हायती फावो जाल्ल्या. तशेंच समाजीक निती विशीं तांचो वावर तांच्या गांवांत ओदीक दिसून आयला. सगळ्यांनी आमी जागृत, जबाबदारेची आनी पूर्ण म्हायती आसलेली नागरीक जावंक गरज आसा. समाजीक नितीचो वावर तशेंच दुसरो समाजीक वावर व्हडा प्रमाणांत फुडें वेतलें तेन्ना आमी एकठांय येवन जबाबदारी घेता आनी खान मारता. पवित्र सभेची समाजीक शिकवणेची स्फूर्ती घेवन आमच्या समाजाचेर आमी नियाळ करूंक जाय. आमच्या गोवायंतल्यान समाजीक नीत राखूंक आनी सांबाळूंक आमी आपकुशेन समाजीक वावरांत मिसळ जावंक जाय आनी खान मारूंक जाय. आमच्या फिरगोजांनी सोशल एक्शन फोरम घडून हाडूंक आमी एकठांय वावरुया आनी पवित्र सभेची समाजीक शिकवणेचेर आकारणी घेवन आमचो समाजीक वावर अखंड बुन्यादीचेर बांदुया. Povit आमची सोबत होची देवा मोंदी देवा रोगदान केले एकूच मोगा फामील आमची मोना संतोस्ता आमची काळजां मुरगोडटा आमची तोंडां उल्हासता सोय सर्वेस पोरा आमची मोना संतोस्ता आमची काळजां मुरगोडटा आमची तोंडां उल्हासता सोय सर्वेस पोरा. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. काळजांतलें बरोवन वता तेंच तोंडांतल्या उतरांनी व्हांवता अशें सोमी आमकां शिकयता. सांत पेद्रून अशेंच सोमिया जेजूच्या प्रस्नांक जबाब दितना काळजांतल्यान म्हणलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हीच सांत पेद्रूची उतरां आमची करून आयच्या मिसा बलिदानाक आमी तो विशय घेतला. तर ह्या उतरांक सोंपता तसलें
आमचें भावात्ताचें जिवीत जावंक आनी अशे तरेन सोमया कोटचो बऱ्या वावराड्याचो इनाम जोडटोली आमी मनशां जावंक दर एकल्या पासत ह्या मिसा बलिदानांत खोतखोत्यान आमी मागुया. आनी ह्या जेजू आमचे लागीं विचारता, तुमी म्हाका कोण सो दवरतात? आनी जाते फावटी जेजू म्हजो सोडवंडार, जेजू म्हजे पासत मेला, जेजू खरो देव, जेजू म्हजो इश्ट असल्या भावार्थान वाडूंक हांव विसरलां. पूण भिरांतीची जेजू घडये म्हाका कास लायतलो, हो जेजू जावन आसा पुलीसमॅन म्हजी चूक काडटलो, असल्या भिरांतीच्या भावनांनी हांव वाडलां. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव म्हणपात की सर्व भगदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो नियम चाडून सांगता, मोरान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो बगेन सुद्दां सांगवा मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वविधा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणीच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya kakutko, Soumya kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko. आमची देवाक घेवन वसूया. जायतीं देणी देवान आमकां फावो केल्यात. व्हडल्यांतले देणे म्हणल्यार आमकां आजून पासून जिवीन दवरल्यांत. हे भलायकेची देणे फावो केला. आनी दुसरी देणी आमकां देवान दिल्यांत. ह्या पासत देवाची मोहिमा ओळखून ह्या वेळार ताची मोहिमा आमी आतां गावुया. Moima Deva, O Sorgi, Moima Deva, O Sorgi, Moima Deva, O Sorgi, Moima Deva, O Sorgi, Ani Shanti Daja esta Sansari, Sorvespora Deva, Sorgi Charaya, Sorbodveda Deva Bapa, Ami Tuka Namaskar Kota, Ami Tuka Denva Santo Chatur Vaibhava Pasot, Ami Tuka Vakanta, Ami Tuka Namaskar Kota. Moima Deva, Usurgi, Moima Deva, Usurgi, Usurgi, Moima Deva, Usurgi, Moima Deva, Usurgi. Soumya Jesu Christa, Baba Chaikля Sputa, Soumya Deva, देवाचे शेले तू संसाराचे बापकाताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोहिमा देवा उsurgi Moima Deva usurgi usurgi Moima Deva usurgi Moima Deva usurgi
jak powit atmia sangati. Deus Bapace moimente Jesu Christa, eglosu povit, eglosu Ishvur, eglosu Parmeshvur, Amen, Amen. मी सावन तुमचे बसत पडयता बोकरून याची समुदाय बागेवन पेरपेत्वा समुदाय म्हाराची जाणी इमिसाची मांडावळ केल्या तशेंच इगोजीची साफाय केल्या ताचे पासत हांव एमीस ताका दिन वाचता आनी तांच्या कुटुंबा पासत देवा लागीं मागता तशेंच दुसरे आमचे कुटुंब जे आसात बागेवन पेरपेत्वा समुदायान तांचे पासत आमी मागुया आनीक मिंगेलीन आनी बेंतो कोरिया आपल्या काजराचो दीस समोर उमतात देवान तांचेरूय बी आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया प्रार्थुया देवा आमचे बापा तुका तुज्या भुरग्यांक एका मनाची एका काळजाची कोरताय जें तूं आमकां फॉर्मात येता ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासत येता ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर आनी अवतील संवसारांत सुर्गीच्या देण्यात तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना Amen. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप शेबनाक राज हालाच्या कारभाऱ्यांक सोरेस्पोर अशें सांगता तुजे जोटेच वेलो हांव तुका नियालूंक वेता तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा इल्याकिमाक हिल्कियाच्या पुताक आपयतलो तुजी राजकी वस्त ताका घालतलो तुजो पोट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पोतबी ताचे आदीन करतलो जेरुसाल्यांत रावतल्यांचो आनी जोदाच्या घोराण्यांचो तो बापूय जातलो ताच्या बुजान दाविदाच्या घोराण्याची चावी घालतलो तो उगडीत जाल्यार कोणूच दामचो ना तो दांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना कोणटी कोशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या बापाच्या घोराण्यांक तो एक मोहिमेचे सिंहासन जातलो देवाचें उतर हें देवाचे उपकार तुजो मोग सासणांक तोकपाचो सोरेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सोडूंक नाका तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सोर्वेस्पोरा तुजे हाताचे रोचणेक सोडूं नाका म्हज्या तोंडांतल्यान प्रार्थन आयकून घेताय म्हूण सोरेस्परा सगळे म्हज्या काळजांत हांव तुका दिंबासता तुज्या दुतार मुखार तुजे किरकोण गायता तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार सांगश्टांगी तुका नमस्कार कोत्ता जाबाब तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सोर्वेस्पोरा तुजे हाताचे रोचणेक सोडूं नाका तूं बरो आनी विश्वासी सोगटा परस व्हरते तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वखणटा तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें कालीज गोट केलें म्हाका दिरान बोल्लोय जबाब तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सोर्वेस्पोरा
तुझ्या हाताचे रोजनेक सोडू नाका. सगळे वोन श्रेय सोरेस्पोर तोरी तो खालत्यांक पोलेता, पूण गोरवां बोल्लोल्यांक तो ओळखून पयस दवरता. तुजो मोग सोरेस्पोरा सासणांक बाळटा तोखता, तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय, आतां म्हाका सोदूं नाकाय. तुझो मोग सोसनाक तोखपाचो सोर्वेस पोरा, तुझ्या हाताचे रोजनेक सोडू नाका. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. कितलो म्हूण खोल सोमदीर देवाचे ग्रेसकायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताचे गिन्यानाचो कोणाच्यान थाव घेवंक जायत, ताचे निर्मोलपणाचो, ताच्यो मान्यो कोण सोदून काडटलो. सोरेस्पोराचें मोन कोण तरी जाणा जाला, ताचो बुदवंत जालोलो कोण तरी आसा, ताका आदी पयलीं आपणें दान देणी दिलें, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगल्या ताचे कडसून आयलां, सोगोट ताची उदेशी आनी ताचे पासत जाला. ताका सासणांक मोहिमा आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. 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 तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों, आनी हेमखोडाचे दरवोटे तिचे जोयत वचचे नात. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. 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 सोबेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाचे शेजारीच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोणसो दवरतात? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाण स्नान जाता जुवांव कोण कोण इलिजा, दुसरीन जेरोमायस प्रबोधांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमोन जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासा न्हय पूण सगर आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सोबा बांदतलों, आनी हेमकोडाचे दारवडे तिचे जैत व्हरचे नात. हांव तुका सुर्गेच्या राजाच्यो सायबो दितलों. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें, आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावंक शिसांक कोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबणू, ही तुमी काणी आयकली आसतली. हे 7 कुड्डे एक पावटी खंय ओती म्हूण पळोवंक गेले, आनी तुमी जाणात कुड्ड्यांक दिश्टी पडना, देखून एक एकलो ओतेचें वर्णन करूंक लागलो. ओतेचे लागीं गेले आनी ओतेक डिस्क्रायब करपाक लागलो.
कोणेकूय एकल्या कुड्ड्यान ओतीच्या पोटाक आतलेलो आनीक तुमचे जाणां ओटीचें पोट कितलें लिबोर आनी ताणें म्हणलें सायबा बोगूस ओती म्हणल्यार एक व्हडलें वॉल दुरीग आयज म्हाका गोमलें ओती म्हणल्यार व्हडलें दुरीग दुसऱ्यान एकल्यान खंय शिंगांक घातलेलो ओतीच्या ओतीक शिंगां आसात ताणें म्हणलें ओती म्हणल्यार जावन आसा तलवाऱ्यो एलिफंट इज लायक स्वॉर्ड कोणें कानाक घातलेलें एकल्यान तिसऱ्यान आनी तो म्हणूंक लागलो ओती म्हणल्यार एक सूप आमी भात तांदूळ आमी हे भाशेन वारें घालता तसलें सूप कोणें मुगळ बाब म्हणलो शिंपडेक घातलेलो आनीक ताका दिसलें ओती म्हणल्यार जावन आसा एक राजू आनी एकल्यान सोणेक घातलेलो ताका दिसलें मुस्ता ओती म्हणल्यार जावन आसा एक पायथन व्हडलो आर आनी हे भाशेन सगल्यांनी हे भाशेन हे 7 जाणांनी ओती पूण तरेच्या सान्याक हात लायले आनी ताका तरेची एक्सपिरियन्स मेळ्ळी आनी कोण एकलो पूण सारको ओती कितें तें सांगूंक शकलो ना मुगळ बाब म्हणलो हे भाशेन आमी बी आमचें एक्सपिरियन्स देवा सोबी आमी कोत्ता कांय जाणांक आमकां दिसता की देव म्हणल्यार मुगळ बाब म्हणू जावन आसा पसरकार गॉड इज लायक अ शॉपकिपर आमी जेन्ना पसऱ्या सोबी वेता पसऱ्या कडेन आमी व्हडलें लिस्ट घेवन वेता म्हाका हें जाय तें जाय सगळें बरयतात आनी असलोच जाला आमचो आनी देवाचो संबंद म्हणजे पसरकार देव हांव वेता देवा सशीं मागणें करपाक सायबा म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हाका हें ना तें ना सगळें लिस्ट देवा सशीं कोणाक आमकां मोगळ बाब म्हणलो देव म्हणल्यार एक पुलीसमॅन हांवें तुमी जाणां पुलीसमॅन कित्याक कोत्तात समज तूं पणजे गेलो आनी रॉंग एंट्रींतल्यान तूं येयल्यार तुका रोखडोच तालांव पडटा वा तुवें हेल्मेट घालूंक ना आनी हे दिसांनी तुवें मास्क घालूंक जाल्यार तुका रोखडेच तालांव दितात तो पुलीसमॅन रावतात चुकी काडपाक ते भाशेनच्यान आमकां दिसता की देव आमचो चुकी काडपाक रावता हांवें मातशें पातोक केल्यार रोखडोच म्हाका कास लायता असली भिरांत म्हाका आसा देवाची आनी हाका लागून जायते फावटी हांवें पातोक केल्यार कितलीं वर्सां जालीं 14 वर्सां जालीं हांवें एक फावटी एबॉर्शन केलेलें पूण परतून हांव तें कुमसाराक सांगता परतून असलें आजून पासून म्हाका भिरांत आसा देवान म्हाका बोगसूंक ना बोगशिला हें म्हजें मनांत ना पूण भिरांत आसून घेवन आसा वो कांय जाणांक मुगळ बाब म्हणू देव म्हणल्यार एक फिजिशियन डॉक्टर आमी भोव करून जेन्ना रेतिराक वेता हांगा थंयसर प्रे मिटिंगेक वेता हिलींग सर्विसीस वेता कित्याक बिकॉज आय वॉन्ट हिलींग म्हजो कूट दुखता फाटल्यान हांव येता म्हजो कुटाक पेकोणी मेळपाक हिलींग मेळपाक वो म्हाका डायबिटीज जाल्या हांव येता ही डायबिटीज देंवोवपाक वो काळजाचें आसा वो आनी कसलें दुयेंस आसा हांव प्रेयर मिटिंगाक गेल्यार हांव बरो जातलो तरीच्या न्हू हे भाशेन आमचो समज तरेचो पूण भोव थोड्यांक मुगळ बाब म्हणू देव म्हणल्यार आमचो एक खासगी देव गॉड इज माय पर्सनल गॉड अ पर्सनल फ्रेंड एक खासगी इश्ट आनी आयज जेजू मुगळ बाब म्हणू आपल्या शिसांक विचारता मनशाच्या पुताक लोक कोणसो दवरतात कित्याक जेजूक मुगळ बाब म्हणू विचार जाणा जावंक जाय आसली इतलो लोक ताच्या फाटल्यान येता इतलो लोक हजारांनी लोक येता कित्याक येता तो लोक येता फकत म्हजी मिलाग्री पळोवंक वो म्हजें जेवण जेवपाक कित्याक येता तो लोक आनी हे मुगड दिसा न्हू जेजू ताच्या तोंडांतल्यान भायर काडटा कांय जाण म्हणटात लोक म्हणटा तूं जावन आसा स्नानदातार जॉन बातिस्ट कोण म्हणटा तूं एलिजा दुसरी म्हणटा जेरमायस प्रवादी अशें म्हणटात आनी मागीर जेजू ताका एक खासगी क्वेश्चन विचारता प्रश्न लोकांचें बरें आसा पूण तुमी म्हाका कोण म्हणटात आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा ताका तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत मुगळ बाब म्हणलो
आयज जेजू तूं काय म्हणटलो तुजें नांव काडून तुका म्हणटलो घोडे पिटर जॉन तूं म्हाका हांव तुका कोण हांव तुका पसरकार हांव तुका पुलीसमॅन हांव तुका डॉक्टर हांव कोण तुका सांग म्हाका आनी कितें आमी सांगतलें काय आमी जेजूक सायबा तूं म्हजो इश्ट तूं जावन आसा म्हजो खासगी देव अशें आमी म्हणटले आनी आमी जाणा आसतना जरी तर जेजू म्हजो इश्ट कसले संबंद आसूं जाय इश्टा सोय हांव सगळें म्हजें कितें आसा तें सांगता इश्टाक I tell everything to him because I know that he cares for me and he helps me in my need. I don't hide anything from my friend. असलो संबंद मुगळ बाबंडू देवा सोशी आसपाक जाय तूं जर तर म्हणटा जेजू तो तुजो इश्ट जाल्यार एका इश्टा भाशेन जेन्ना आमी दिसपट्टी घोडी आमी मॅसेज फोनाचेर आमी मॅसेज घालता गुड मॉर्निंग वो गुड नायट वो ताका कसली आमी जी मॅसेज घालता ते भाशेन हे इश्टा सोबी आमचो संबंद घोट करपाक म्हणटा बाबंडू आमी जायते फावटी हो आमचो संबंद घोट करपाक आमी ऑपॉर्च्युनिटी आमी जे आमकां मेळटा सोयेक मेळटा ताचो फायदो काडपाक जाय तर आयज जेजू आमकां विचारता तूं हांव तुका कोण कसलो संबंद आसा आनी हांव म्हणटलो आसलो हे दिसांनी आमकां बऱ्यांतलो बरो सोयेक मेळ्ळा जेन्ना आमी ह्या लॉकडावनान भितर आसा इगोर्जेन आमचे बंद आसात जेजूचो आनी म्हजो संबंद अदीक वाडोवंक जरी तर हांव जेजूक कुमन्याच्या रुपान हांव घेवंक शकना तरी पूण जेजू म्हाका आनीक दुसरे उपाय दिता आमच्या मोबायलाचेर वो टिवीचेर वो लॅपटॉपाचेर आमी जेन्ना मिसांच न्हय पूण दुसऱ्यो आनी जायत्यो आनी वस्तू आमी अणभवतात जावं स्पिरिच्युअल टॉक्स जावं दुसरे कार्यक्रम आनी हे भाशेन म्हजो आनी जेजूचो संबंद वाडोवंक शकता हांव तर हांव असले वस्तूंचो फायदो काडटां वो हांव म्हज्या जिवितांत भिरांत घेवन आसा भावार्थावन अदीक भिरांत ह्या व्हायरसाक लागून तर आयज आमकां विचारया जेजू आमचो कोण आनी हे भाशेन ताचो तो म्हजो सोडवणदार तो म्हजो इश्ट तो खरो देव ताका सगळी पदवी आसा ह्याच भावार्थान आमी दिसान दीस वाडूंक आमकां मिसांत ताची कृपा मागुया अशें आसा उबी रावया देव आमचेर घेवन उलयला आपल्या उतरांतल्यान आमचो जबाब कसो आमी सगळीं स्वत मानता म्हणया स्वत मानतान देवा सर पवित्र बापा सगळ्या पृथ्वीचेर आसतना आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्रात्म्याक गोबी गोड समलो आंकवार मरियान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोट सोंसले ताका खुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो त्यो मेले मदेव देवलो तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो स्वर्गात सोडलो सोड पदवीदा देव बापाच्या उजव्याक बसला दुयेंतांची मिळची करून घेतलो स्वतंत्र पवित्र आत्म्या कातरी पवित्र सुबेक बोगसाचो इकार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन हे वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया आयज जायती पोरसां तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत ह्या भावार्थान अदीक आनी अदीक तीर जावंक सोदता आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान तांकां बरी वळख आनी खात्री दिवंक बापा लागीं आमी तांकां कृपा मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाल बापा ही मागणी जायती पोरसां जी तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत ह्या भावार्थान जियेता तांकां
त्याच भावार्था खातीर जायती पिडापीठ सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्मांचे पोरजेन आनी अदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरचेच्या भावार्थांक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी तांकां देवाची जाणवाय मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा, दयाल बापा, ही मागणी ही मागणी आयज जायती पोरजा तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत म्हूण जेजूक मान दिना. हे पोरचेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक, तशेंच हे पोरचेन खोऱ्या भावार्थाक आपलें मन उक्तें करूंक आमी कृपा मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा, दयाल बापा, ही मागणी ही मागणी आयज जायती पोरजा एके वाटेन तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत म्हणटा, पूण दुसरे वाटेन ताका वळखो नासलेल्या भाशेन जियेता. क्रिस्ती पोरचेन आपलें जिवीत आपले भावार्थाक सोंपता तसलें करूंक देवाची जाणवाय आमी तांकां मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा, दयाल बापा, ही मागणी ही मागणी फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा, दयाल बापा, ही मागणी ही मागणी बोदळ बापाची मागणी आमी उबारल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तापी आमचे कोळसो आमचें मन तुज्या जाणवायेन आनी बरें पराण बरें तें आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Bapa lagi Ivo Tuka utom dini Deko nami Hito Chiburgi Ake prito Kota widi Dicerto ka So morbida So saratli Sorva sosni Mogal bapa
samgele vorune po Tatan kazi Ditau galu Tuka amche sin orpo म्हजे बाबंद आमचे बलिदान सर्व पवित्र देव बापाक मानतात असलें सांगून मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पराकीच बोले वरवीं आमकां तुजी आपणाली पळसा तुवें करून घेतली दोळ्यापणी तुजी पवित्र सुबेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं आमची काळजां बाळगुया आमी ती सर्वेस्पराक बघतो सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासूया पोयाशी आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र सासनच्या देवा सब कडी आनी सब ताई जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखली आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणेचें आपल्या मोहिमेन स प्रवेशा वरवीं गोडली आमकां दारां सगळींची देखून आतां सगल्या देवतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता Povid, povid, povid Nolbarazo survesportu Sorgani Sonsar bola Tujas moi pova O sorgitu ka soy Sorbes for us in avi Geta takasu Oh sorgi Toka soy बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरोन सत्संगाच्या आदी तेणें उंडो घेतलो कथीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच पर्यंतचे वंदातूस ताणें काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हजे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या गुडासा करात Babartaco gut porgotuja. Somia Jesu ami vonda kata Ani ekasit le bieta Ditle bauti tu oi boane so Ami tuche moron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या तितकून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक की तुमीचेर बिस्तरले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलीप तेरी आमचे गोरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुलोचवापणाचो बरबा सुदर म्हणल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पळसवडीत मुखार मोवळी पडूंक फावो कर ह्या मिसांत वांटो घेता तांची सगळ्यांची आनी आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
अशें अंकवार मरे देवाचे माये सांगती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यन दोरमृता आनी सर्व काडे तुका मानवऱ्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणाक आमेन. देव बाप म्हजी सगली मागणी जाणा काळजांतली आनी केन्ना ती मागणी आयकूंक जाय तो जाणा. तर ताचे पदवेचेर भावात थिरावन तो म्हाका राखता म्हाका सांबाळटा. हे ताचे पदवेचेर आमचो भावा थिरावन सगली आमची मागणी आमचे बापा हे मागण्या बरोबर त्याच बापाक उबारुया. आमचे बापा आमच्या बापा स्वर्गीच्या स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळलेंक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसो वाड्यांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबसके आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडा राज्य क्रिस्ताचें आमी बोरभाशेन तेकता. तर आमकां तुज्या काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजकोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताची दिश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत उलयता सासूच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत को आमची काकूत को. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत को आमची काकूत को. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूडून रगता हांव शेंग घेता ती म्हजी झुट्टी आनी कासडे नासोंक पूण तुजी काकुती म्हजी आत्म्या तुजे कुडीक बराकी नकळो दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक राखता सांबाळटा आनी जो आमचो जावन आसा खासगी देव खासगी इश्ट ह्याच संबंदान वाडूंक तो म्हाका आयजुला करता. ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगा एकल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरू कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
जेजून दिलो आमकां असलो फावो नासलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मा तुका शेवोक रावता ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मा तुका शेवोक रावता कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणी दयाल देवा सगली रोचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया सगळ्यांचे बापा तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमची पिडेस आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्फो तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं सुबदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे उदकार तुजो मोग तोखपाचो सोर्वेस पोरा तुज्या हाताचेर रोजणेक झाडू नाका कोडपार आपली सोबा बांदल्या तिका हालो कोणाक शकना आपल्या सोता ती रावल्या तिका कोणाक ताकना तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सोर्वेस पोरा तुज्या हाताचेर रोजणेक झाडू नाका